फाटल्या दिसांनी जो विशय जालो तो खंय पयलो सर कसो विशय? सोसायटीज हां सोसायटीज कितें फाटीं तुमच्या फुड्यान सी दोन सोसायटीचो विशय जो आसा पळय न्ही उदाहरणार्थ तुजी मार्शल महिला अर्बन आनी विजनरी ह्या दोनूय सोसायटीचेर आमी इन्क्वायरी आमची चलता आनी इन्क्वायरी सारके रायट मार्गाचेर आसा म्हजे दिसपान मुखाल्ले एक 5-6 म्हयन्या भितर तातूंतल्यान सुटका जी आसा पळय न्ही ती जातली आतां सुटका म्हटल्यार कितें दोन पद्दतीन सुटका जाता एक म्हणजे एखादी सोसायटी रिवायव करपाची ही सुटका रिवायव करप आनी ती परत चालू करप ना जाल्यार दुसरें म्हटल्यार कितें ताका कांयच उपाय ना जर जायच जाल्यार ताका उपाय म्हटल्यार तो बंद करून उडोवपाची जशें आतां मडगांव अर्बन आनी म्हापसा अर्बन हे दोन बँक बंद जाल्ले आसात कळ्ळें ना तर ते नजरेन विचार चलिल्लो आसा आतां खंयचो चडांत चड बरो उपाय जो आसा पळय तो आमी घेवपाक पळयतले म्हजे हिसपान सादारण अशें 2025 डिसेंबर पर्यंत आमी एक बँके संबंदी सारके निर्णय घेवंक शकतले दुसरे बँके मागीर आमकां आनी 2-4 म्हयने मागीर लागता दिसता म्हाका कारण एटॅचमेंट जे आसा पळय न्ही प्रॉपर्टी एटॅचमेंट म्हणा किंवा एसेट्स ते डायरेक्टर जे आसा पळय न्ही ते एसेट्स एटॅच करपाचे हाका थोडोसो ताका ती ड्यू नोटीस डिलिजन्स जे आसा ते करचे पडटले आनी ते करून हे दोनूय सोसायटी जे आसा पळय न्ही ताजे एकंदरीत बाबा एक निकाल हो निकाल लागलो अशे पद्दतीचें प्रेजेंटेशन जे आसा पळय न्ही ते आमी आमच्या डिपार्टमेंट मार्फत दिवपाक पळयतले पूण वॉट अबाउट रिकवर लोकांचे पयशे ते तांकां मेळटा हेच आमी तेच सांगला न्ही रिकवरी म्हटल्यार कितें की रिकवरी मळबांतल्यान सरकार पयशे हाडूंक शकना जे पयशे लोकांची अफरातफर जाली वगैरे जाली पळय न्ही ते ज्या लोकांनी अफरातफर केल्या तांकां पनिशमेंट हो आसतलोच तो जातलोच पूण जे कितें शक्य आसा समजा एखादी एसेट्स आसा आमच्या त्या बँकेचे जाल्यार ते एसेट्स डिस्पोज ऑफ करपाक जाय विकूपाक जाय बिल्डिंग्स आसा प्लॉट्स आसात तर ते विकून आमी कितले पयशे मॅक्सिमम कितें जे मेळटा पळय न्ही ते घेवन आमी लोकांक दिवपाक पळयतले इज देयर स्कोप सर इफ यू हॅव some people may not get the full amount but some part payment I think could be expected. This is the what is the message to people still now because the message is department is working very hard on this आणि मुखाल्ले 6 म्हयन्या भितर ते 8 म्हयन्या भितर ह्या दोन्ही बँके संबंधी फायनल डिसिजन लोकांच्या पेमेंटा संबंधी बी काही बाबतीत आनीक ह्या बँके संबंधी बी म्हणजे बँके फुडार कितें मुखार हे मुखाल्ले 6 ते 8 म्हयन्या भितर फाटल्या दिसांनी बार्देजान एक असो इशू जाल्लो लोकांनी प्रेस बीन घेतलेली अष्टगंधा क्रेडीट सोसायटी अष्टगंधा सोसायटी आसा पळय न्ही ताजे डायरेक्टर जे आसा पळय तांकां अरेस्ट केल्ले आसात आनीक ती बँक जवळ जवळ सोंपिल्ली आसा तातूंत व्हडले एसेट्स बीन नात आनीक एमावंटाचो जो आसा पळय न्ही तो सादारण अशें 4-5 कोटी तरी मिसमॅनेजमेंट जाल्ले आसता पूण ताजोय संबंधी नियाळ जो आसा पळय न्ही तो मुखाल्ले 5-6 म्हयन्याक लागतलो 3 बँक आसात त्यो एक अष्टगंधा एक महिला मार्शल महिला आनी तिसरी आसा ती विजनरी उत्तरेची ओके